रितेश आमी खूब दीस जाले आमी चर्चेन आशिल्ले फोंड्या BJP टिकेट कोणा मेळटा आनी आयज खंय तरी डिक्लेअर जाल्लें आसा की BJPची जी बाय इलेक्शन आसा फोंड्यान ती तुमकां टिकेट मेळिल्ली आसा. तुमचें फर्स्ट रिएक्शन कितें तें? पयलीं प्रथम हांव सगळे गोंयकार तशेंच खास करून फोंड्याचे आमचे सगळे लोक आसा तांकां हांव गुडी पाडवा नव वर्साची शुभेच्छा दिता. आनी पयलीं प्रथम हांव आमचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी तशेंच आमचे अमित शाहजी, राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनजी आनी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक तशेंच आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक आनी आमचे खासदार राज्यसभेचे श्री सदानंद शेट तानावडे हांकां सगळ्याक पयलीं हांव तेंचे आभार मानता की आज म्हाका ही टिकेट फोंड्याची दिली म्हणून. आनी आज आतां हांव सगळे कार्यकर्ते आमचे आनी पार्टीचे प्रमुख जे आमचे लिडर आसा तेंचेय हांव आभार मानता. आनी ही जी म्हाज्या वडिलांची जी म्हाका सीट बाय इलेक्शन जे म्हाका सीट मेळ्ळा ते म्हाज्या वडिलांचें जें जें काम तेणी काम केल्लें तेंचे हांव फुडें व्हरपाक ही म्हाका एक बरी संदी आनी जी संदी मेळ्ळा भारतीय जनता पार्टी आनी तेंचे सगळे लिडर तेंचे हांव आभार मानता. आनी लोकांनी अशेंच म्हाका जे म्हाज्या वडिलांक तेणी इतले वर्सां 30-40 वर्सां 35 ते 40 वर्सां ते राजकारणांत आशिल्ले तांकां असो सपोर्ट दिलो तसोच म्हाकाय लोकांनी असोच सपोर्ट दिवचो आनी म्हाज्या वडिलांची जी कामां हांव फुडें व्हरतलो आनी फुडेंय लोकांनी म्हाका असोच आशिर्वाद दिवचो, म्हाका सपोर्ट करचो इतल्या लोकां कडेन मागता आनी म्हाका दोन सपोर्ट. पात्रांवाची तशी जायती स्वप्नां आशिल्ली, विजन आशिल्लें तें मुखार कशा पद्दतीन तुमी घेवन वतले? हय, म्हाजे वडील श्री रवी नायक लेख स्वर्गवासी रवी नायक हांची जी कामां जी आशिल्ली ती आमी आतां फुडें आमची चालूच आसा. आमी खूब थोडी उद्घाटनां जालीं, थोडे फावंडेशन स्टोनी आमी घातले. सो तेंची जी कामां आसा हे म्हाका दिसता ही सगळीं कामां आमी फुडें व्हरता आनी हें करपाक आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर MLA आनी पार्टीचे सगळे आमकां ते हाका सपोर्ट करता म्हणून आमी इतलीं कामां करपाक पावले आनी ही सगळीं कामां हांगा जातली. आमी केन्ना पळयता की नांव एक येतालें अपूर दळवी म्हणून रेसीक आसा म्हणून खंय तरी तोय डेव्हलपमेंटान हितून कामां करता म्हणून कशें त्या हेजे कडेन तुमी कशें कितें पळयता? ना हें हांवें पयलीं सांगिल्लें की पार्टी डिसायड करतली. आमी खूब इच्छूक उमेदवार आशिल्ले पूण पार्टी ते डिसायड करता ते फायनल. सो हांवें पयलीं सांगिल्लें की हांव पार्टी जे डिसायड करतले ते आमी मान्य करपाक जाय आनी त्या हातूंत हांव पार्टीचे डिसिप्लीन आमी पाळटले म्हणून हांव आतां पयलीं सांगतालो की जे पार्टी डिसायड करता ते आमकां फायनल आसतलें. पूण हितून आतां जेन्ना तुमकां टिकेट ऑफिशियली डिक्लेअर जालें फाटल्या दिसांनी अपूर दळवी देखून आपणें आपणाचें जो लगातार कोलिगामा तुमकां यू एक्सपेक्ट दॅट ही वील ऑल्सो सपोर्ट यू ऑर इट इज बिकॉज इज अ पार्टी मेंबर यू फील दॅट तुजो तेजो सपोर्ट आसतलो तुका? ना म्हाका सपोर्ट तेजो आसतलो. आमी सगळे पळय इच्छूक सगळे आसता पूण आमी एज अ पार्टी BJP पार्टी आमी सगळे एक आसा आनी आतां आमी सगळे एक जावन आमी हो सीट जिखपाक आमी सगळें काम करता. हाऊ डू यू सी द ओपोनंट कॅन्डिडेट जो कितन भाटीकार आसा जो म्हज्या पक्षा कडेन नातें भरपूर लागीं आशिल्लें तो सदांच अजुनूय म्हणटा की सुदीन ढवळीकर म्हजो आयडल पूण आतां काँग्रेसान आसा. सो आयडल आसलो तो काँग्रेसान आसा. सो हाऊ डू यू सी दॅट? सी आतां ऑलरेडी आमी BJP MGP युती आसा. सो आनी सुदीन ढवळीकर बाबा जे मिनिस्टर पावर आसा त्यांनी ऑलरेडी आमकां सांगत आसा ते प्रेसाक काल म्हाका 2 दीस पयलीं सांगलां की आमी युतीन आसा आनी आमी BJP कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करतले तेणी क्लियर सांगलां. सो हातून आनी म्हाका दिसता प्रश्न आनी तुमकां पात्रांवांची तुका दिसता अजुनूय सिंपती लोकां मदें उरल्या वो इलेक्शन मातशें बेगीन जावंक जाय बिकॉज ऑलमोस्ट 6 months जाले. म्हाजे वडील स्वर्गवासी रवी नायक इतले वर्सां राजकारणांत आसा तेणें खूब कार्य केलां. सो तेंचे कार्याक जे कार्य केलां ताका लोकांनी सदांच पाठिंबा दिला आनी आमी पळयलां जशे लोक
तांकां मेळपा येताले तेजे विश्वास दवरून ते इतल्या वर्सां तांकां आमदार केलो खासदारी जाले. सो म्हाका दिसता हे सगळे तेंचे जे लेगसी आसा तेंचे जे काम आसा ते म्हाका जरूर हेल्प जातले आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका लोकूय म्हाका सगळे सपोर्ट करतले आनी आमी हे इलेक्शन अवश्य जिखतले.